Like, subscribe, and get notified. Konkani Bhasha Mandal and Akhil Bhartiya Konkani Parishad urged the government to strengthen domicile clause, which has been made redundant so as to prevent the influx of outsiders to secure government jobs. It may be noted that if the government relaxes this clause of compulsory knowledge of Konkani in recruitment for government jobs, then we will be opening the doors to almost 10 crore Marathi, said Ratnamala Divkar, President KBM. हालीच सुप्रीम कोर्टान सर्वोच्च न्यायालयान डोमिसायल क्लॉज आसा पळय राबित्याचो जो क्लॉज आसा तो तातून शिथील केला बदलला आनी ताणें म्हणा की स्थानीक डोमिसायल म्हणून आसना इट इज अ इंडियन डोमिसायल तेन्ना गोंयांत आमकां हें मारक थारतलें समजा आमी मराठी घातली तातूंत जाल्यार मागीर आमी महाराष्ट्र आणि कर्नाटकाचो जो सीमेचो भाग आसा त्या तरणाट्यांकूय ह्या नोकरी आमचें गोंय केलें आनी सुविधा कितल्यो आसा तातूंत भितर आमी ते 10 कोटी लोकांक तातूंत आस्पावन घेवन आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक सामकेंच भायर मारतले काय कितें हो ह्या लोकांनी विचार करूंक जाय. मराठी ही सहभाषा ती सांस्कृतीक भाशा तुमकां जाय ते तुमी ताचो सांबाळ करचो जतन करचो पूण गोंयच्या नोकरीचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना फक्त कोंकणी आनी कोंकणीच सक्तीची जावंक जाय आनी कोणेय जर हातूंत भितर ढवळाढवळ केली जाल्यार आमकां हातूंत कणखर जावचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. आनी आमचो पुराय तेंको दोतोर सावंताक आसतलो तुमी हो निर्णय आसा तसोच धरून गोंयच्या तरणाट्याच्या हिताचो विचार करचो.